ही जी नदी व्हांवता ह्या नदीच्या सायडीच्यान माती घाल्ली PWD डिपार्टमेंटान न्यू पूल बांदपा खातीर तातूंत कॉन्ट्रॅक्टरान घाल्ली. आतां ताणें हांगा माती तशीच सोडल्या, हें उदक समुद्रांत वता. आयज गोंयांत खूब कडेन पावस पडलो आनी पावसान कितल्याशाच वर्साचो रिकॉर्ड आसा तो मोडलो. आनीक सगळ्या कडेन बुडलें, कोणा घरां उदक गेलें, कोणाची घरां पडलीं. आनी हें जावपाचें कारण कितें हें सोदपा खातीर आमी आयज ह्याडेन ताडेन पळयताले. मुख्य कारण म्हणटा ही नदी. ह्या नदीचें उदक जें आसा हें गालजीबाग समुद्राक वता. आनी हीच न्ही तर खुबश्यो नदी ज्यो आसात त्यो आतां इल्ल्यो पुरोवपाक लागल्यात. आनी ही मँग्रोव हाची झाडां, ताका थोडे कानलय म्हणटात, ह्या झाडांनी उदक वचपाची वाटी जी आसात ह्यो वाट्यो खंय तरी स्टॉप करून दवरला. आनी ताका लागून उदक खंय तरी स्टोर जाता, फुगता उदक, उदकाची पातळी वाडटा. आनी ताका लागून मोठ्या प्रमाणान बुट्टी येता, रस्त्यार उदक येता, लोकांक घरा उदक येता. खरी म्हणटा जाल्यार हे उदक वचपाच्यो वाट्यो खूब वर्सांच्या पयलीं हांगच्यान उदक वतालें. ह्यो उदकाच्यो वाट्यो ह्या झाडाक लागून, मँग्रोवजाची झाडां आसात आनी ताका लागून ह्यो वाट्यो आतां इल्ल्यो बंद जावपाक लागल्यात. आनी त्याच बरोबर काही लोकांनी उदकाच्या वाटेर समुद्रान माती घाला. ही तुमी पळोवपाक शकतात. ह्यो ब्रीज बांदतना सायडीच्यान रोड केल्लो आनीक रोड जालो, हो रोड जालो पळय. आनी त्या नंतर ही 2 वर्सां जालीं माती जी समुद्रान वचपाच्या उदकाक मदीं घाल्ली, न्हंयक घाल्ली, ही अजून माती तशी आसा. आनी ताका लागून उदकाचें लेवल ऑटोमॅटीक वाडटा. आनी ही जाल्लीं झाडां, ही झाडांय मातशी निवळ करपाक जाय. सगळीं लोकांनी दोंगर कोसळ्ळ्यात, ज्यो माती आसा दोंगर कोसळ्ळी ही सगळी नदींतल्यान समुद्राक मेळ्ळ्या, हो गालजीबाग समुद्र. आनी हांगा सगळी माती भरल्या, ती माती काडपाक जाय सरकारान, एक 10 वर्सां तरी काडपाक जाय. आनी ह्यो काडनाशिल्ल्यान उदकाच्यो वाटी बंद जाल्ल्यान चडशी बुट्टी येता. तशेंच हांगा पळयात, ही जी नदी व्हांवता ह्या नदीच्या सायडीच्यान माती घाल्ली PWD डिपार्टमेंटान न्यू पूल बांदपा खातीर तातूंत कॉन्ट्रॅक्टरान घाल्ली. आतां ताणें हांगा माती तशीच सोडल्या, हें उदक समुद्रांत वता. ही पळय ही माती घाल्ली कितलीशी ट्रक. हांगा सगळो कचरो हांवें साठयलो आसा, कितल्योश्योच बाटल्यो. आनी ताका लागून उदकाक डिस्टर्ब जाता. आनी ताका लागून जें उदक आसा तें पातळी वाडटा ऑटोमॅटीक आनी लोकांच्या घरांत वता, घर पडटात, लोकांचे गाडयो बिडयो उडून वतात. आनी मुख्य कारण म्हणटा जे दोंगर कोसळपाक लागल्यात ते खंय तरी स्टॉप करपाची खूब गरज आसा. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे ह्या एरियेक आयज हांव माशी म्हणटा ती आसा. खूब अंदू पावसान जो आसा तो रिकॉर्ड केलो, भरपूर पावस पडलो आनी ताका लागून रस्ते व्हांवन गेले, कांय रस्ते बुडले, लोकांक घर पडलीं, झाडां पडलीं आनी खुबशे हाल जाले. एक अंदू पावस पडलो आनी इतले हाल जावपाचें कारण कितें म्हूण आमी आयज मुद्दम माश्यां म्हणटा ती आयले. हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की ज्यो नदी आसात त्यो वचून समुद्राक मेळटात, त्या नदीन जी माती येवन पडल्या, गाळ येवन पडला आनी ताका लागून उदक वचपाच्यो वाटो ज्यो आसात तो स्टॉप जाल्यात. त्याच बरोबर मँग्रोवजाची झाडां जी आसात ताका आमी कानल म्हणटात, ती मोठ्या प्रमाणान जाल्ल्यान उदक वचपाचो फ्लो आसा तो खंय तरी स्टॉप करता. त्याच बरोबर तुमी हांगा पळयतात की हांगा जो माश्यां ब्रीज बांदताले त्या टायमार सायडीच्यान रोड केलो आनी जेन्ना रोड सायडीच्यान करता तेन्ना सगळी माती घालून सायडीच्यान रोड केलो आनी न्यू ब्रीज जालो. ब्रीज जातरी ती माती काडपा आशिल्ली ती कॉन्ट्रॅक्टरान काडली ना आनी PWDच्या अधिकाऱ्यांनी व्हडलेशें लक्ष दिलें ना. ताका लागून उदकाची कॅपेसिटी जी आसा ती वाडपाक लागली, कारण सकयल माती आशिल्ल्यान उदकाचो फ्लो वाडलो, उदक चड स्टोर जावपाक लागलें आनी ताका लागून लोकांच्या घरांनी गाडयांनी वचपाक सुरवात जाली, रस्ते वायट जावपाक सुरवात जाली. खरें म्हणटा जाल्यार जेन्ना तुमी समुद्रान माती घालतात किंवा बाकीचे न्हंय पुरवयतात त्यो रोखड्योच काम जालें की निवळ करपाची गरज उरता, पूण कॉन्ट्रॅक्टर करना आनी सरकार हातूंत लक्ष घालना. त्याच बरोबर आमी खुबशे पळयले की गोंयचे भायले लोक येतात, व्हडले व्हडले दोंगर घेतात आनी ते दोंगर आतां कोसळपाक लागल्यात. आनी दोंगर कोसळटरी तांचे ते फातर ज्यो माती आसात त्यो नदीन येवन मेळ्ळ्यो आनी नदी पुरवल्ल्यान उदकाची पातळी वाडली, कारण उदकाची वाट जेन्ना स्टॉप जाता तेन्ना उदक खंयच्या खंय वता आनी ते वाडिल्ल्यान हे हाल लोकांले बेहाल जातात. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तांणी हांगा प्रत्येक कडेन लक्ष घालपाक जाय. जेन्ना समुद्रान माती घालतात, सायडीच्यान नदी पुरवयतात, त्या टायमार कंप्लेंट केले जाल्यार कोण तरी अधिकारी येता, हांगा पळयता, फोटो मारता आनी वता.
ताणें जर कारवाई करना खरें म्हणटा जाल्यार जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा कोणें माती घाल्या तांचेर कारवाय करपा जाय, जे दोंगर कोण कोसळटा तांचेर कारवाय करपा जाय। आयज दोंगर कोसळटना ऑथॉरिटी पळयता, पूण विचारल्यार कितें म्हणटा की कोणें कंप्लेंट केला ताका लागून आमी एक्शन घेवपाक शकनात, पण तरी कंप्लेंट करपा जाय। पूण आयज कायद्यान गाडी चलयतना हेल्मेट घालपाक जाय, कार चलयतना सीट बेल्ट घालपाक जाय, पूण पुलीस वाटेर रावन आडयता आनी विचारल्यार म्हणटा कायद्यान हेल्मेट घालपाक जाय म्हूण। जर बाकी कडेन कोणें कंप्लेंट केली ना जाल्यार आडयना जर जायत तुमी जाल्यार विदाउट हेल्मेट विदाउट सीट बेल्ट वता, ताजेर कोणें कंप्लेंट केल्या की तो वाटेवयल्यान विदाउट हेल्मेट वता, विदाउट हेल्मेट सीट बेल्ट वता ताका आडय म्हूण, तर कोणी केल्ली उरना। तशेंच जेन्ना गव्हर्मेंट कायदे काडटा तेन्ना जी ऑथॉरिटी आहा ताका फूल पावर उरपा जाय की तो वाटेवयल्यान वता, कोणी JCP लायला, कोण समुद्रान माती घालता, कोण व्होळ पुरवयता, कोण इलिगली एक्टिविटी करता ताका धरपाचो अधिकार फूल ताका उरपा जाय। कारण कोणें जर कंप्लेंट करतरी जर तुमी कारवाय करतले जाल्यार कंप्लेंट केलें ताजें नांव 2 दिसांनी लिकेट जाता, कोण तरी कंप्लेंट केली म्हूण, आनी त्या मनशाक मारपाक घरा कडेन काही लोक येतात, काही गुंडा येवपाक लागतात, ताका लागून लोक आतां भिवन कंप्लेंट करना। ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तांकां फूल पावर दिवचो, जे कोण इलिगली एक्टिविटीज करतात, जे कोण समुद्रान माती घाल्या, कोण व्होळ पुरवयतात तांचेर कारवाई करपाक जाय अशें आतां लोक मागतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण।